हांगा जमलेल्या सगळ्या समस्तांक देव बरी सान दिवंक. पयल्यान पयले हांव सोम्या जेजूक आर्ग दिता. तुमकां सगळ्यांक ताणें विंचूंक हांगासर आजच्या ह्या 25 वर्साच्या मिसाक सान फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त साजरे करूंक सामील जावंक धाडला. आज ह्या 25 वर्साच्या मिसाक लागून तुमी सगळे हांगा आयल्यात. पण हे 2001 हे सुरू जाल्ले. हे मीस केसे सुरू जाल्ले ताच्या लागून हांव इल्लेशें उलयतां. 2001 जून म्हयन्यान मानदीक बाब फादर ऑगस्टीन सिल्वेरा ह्या होली क्रॉस पॅरिशाचो विगार म्हूण आयिल्लो. तो प्रायान व्हड आसलो जाल्यारय काळजान यंग आसलो आनी फार सुमार पॉझिटीव आनी क्रिएटीव नेचर आसलें ताचें. जून म्हयन्यांतूच आमचे आयताराचे मीस सांजेरचे जाल्या उपरांत सांजेर आमी थंय मेळटाले. तेदो तो आमकां येवन मेळटालो आनी सगळ्यांक ताणें ताचें सेल्फ इंट्रोडक्शन केलें आनी आमकां विचारतालो तुमी खंयचे. कोण सांगताले आमी मेंगलोरचे, आमी गोवाचे, आमी कुंदापुराचे, आमी कारवाराचे. आनी अशेच 2-4 आयतार आमकां मेळ्ळ्या उपरांत तो मागीर म्हणालो तुमी सक्कड हांगा भायल्यान आयल्यात. तुमी इंग्लीश आनी हिंदीन कालेक उलयतात. आमची मायभास उलोवंक तुमकां शिकूना की तुमच्या आवय बापेन. आमच्या कडेन उत्तर नासलें काय, जाप नासली ताका. आनी ताणें मागीर विचारलें हांगा कितले कोंकणी मिसां जातात वर्सान. आमी सांगलें एकय मीस जावना हांगा. एकय मीस जावना इतल्या वर्सांनी फिरगज आसा. तर तो म्हणालो आमी सांगलें हांगा एकय कोंकणी उलोवचो पाद्री येवना गे. आनी पाद्री सुमार आयले, कोंकणी उलोवचे सुमार आयले. पण मीस सांगचे तांची कॅपेसिटी नासली देखून कोणी सांगू ना. बरें तर आमी चालू करया. मागीर जुलय म्हयन्यान ताणें आमकां आपूण सगळ्यांक सांगलें तुमकां गोत्ता की तुमचे कोंकणी उलोवचे फॅमिली कितले आसात हांगा नाशिकान. आमकां खंय गोतून आमी कांय कॅल्क्युलेशन करूं ना. आमकां इतलेंच गोत्तालें आमचे इगर्जीन आसात 30-40 फॅमिलीज. ताणें सांगलें आख्ख्या नाशिकान 325+ कोंकणी उलोवचे क्रिस्तांव आसात. आमकां शॉकच लागलो. तो म्हणालो तुमचे होली क्रॉस पॅरीश, डॉन बॉस्को, सेंट एन, सेंट पॅट्रीक हे सगळे मेळून 325 आसात. तर तो म्हणलो आतां एक काम करा, एक कोंकणी असोसिएशन, नाशिक कोंकणी असोसिएशन करा, मागीर आमी मीस सांगया. करता करता ऑक्टोबर म्हयन्यान, ऑक्टोबर 2001 ताणें आमी कोंकणी असोसिएशन तयार केलें. मागीर म्हणालो तो आतां आमी मीस करया. त्या कोंकणी असोसिएशनान पयले स्टार्ट आयिल्ले मनशां आहले खाली 45. आनी ऑक्टोबर म्हयन्यान ताणें डिक्लेअर केलें की आमी आतां 3 तारखेच्या डिसेंबराच्या 3 तारखेर सान फ्रांसीस सावेऱ्याचे मीस करया आमी. तुमकां गोवा मेंगलोर वचूंची कांय गरज ना, हांगाच आमी मीस सुरू करया. आनी 2001 हे मीस सुरू जाले. आनी ताचे उपरांत आज म्हणसर मिसां चालू आसात. हर एक वर्सा तुमी हांगा सक्काळ येतात ह्या मिसा लागून. आनी आज ही 25 वर्सां आज कंप्लीट जाता. आज ह्या सिल्वर जुबलीच्या फेस्ता लागून तुमी आयिल्ल्याक देव तुमकां बरो करूं. आज ह्या 25 वर्सांत सुमार 16-18 याजक येवन हांगा मीस सांगून गेल्यात. आनी ह्या 25 वर्सांत आमच्या हांगाचे कोंकणी असोसिएशनाचे सुमार म्हणल्यार 16 जण देवाघराक गेल्यात. So in this 25 years, those priests who celebrated the Mass over here, about 3 priests have gone. God has called them to receive their eternal awards. So among them was first a founder,
Father Augustine Silveira. The second father who has been called back was Father Nolasco Gomes. All of you know him. He was in Shrine also. He used to come from Dhule consecutively 2 years. He has come over here to celebrate the Mass. And the third priest is Father Elias Dias from SDB, Don Bosco. And 16 members all over from Nasik, that means including Don Bosco, St. Anne and St. Patrick, 16 members have called back by God to receive their eternal rewards. Now, every year, whenever they were called back, we have offered masses during our Mass celebration. But I request you all today just to remember all this 3 priests and the 16 members who have been called back. Now, before I leave this dais, I would like to give one suggestion to our children and our youth that, as years have passed from these 25 years, we have also grown older and older. Now, we wish that the children and youth may come forward and take over the responsibility of celebrating this Eucharist of St. Francis Xavier every year, now onwards. It is not that we are running away from these things. We are there. Till we are there, our support will be them for this youth and the children. But it is for them, after all, they are the future parishioners of our church. So I hope they take the responsibilities fully. Thanks. I thank you all for listening me patiently. आमोरीची मागणे बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी दोन्यांचे बोडवेन खबर आंकवार मोरेक खबर दिली नवान मोरेक पेन बले सुरेश पो तुझ्या ते हांव श्राम द तूं सोदो आमचो पूज जेसू हें आसा हांव दोनयांची चाकर नवान बरेक पेनबले सुरेश पोर तुझ्या ते हांव श्राम द तूं सोदो आमचो पूज जेसू देवाचो पूत मनीस जालो नवान बरेक पेनबले सुरेश पोर तुझ्या ते हांव श्राम द तूं सोदो आमचो पूज जेसू भाग्यवंती देवाचे माये आमचे खातीर माग प्रार्थुया सोरेस्परा आमच्या काळजांनी तुजे कृपा घाल म्हूण मागता तुज्या बोडव्यान आंकवार खेळटा देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो आनी वळखून पावलो आतां आमी ताचे कश्टाक आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाचे वैभवाक आमकां पावोशी कोर मागता तेच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आदार सदांकाळ आमचे थंय आसा वावाटाच्या आत्म्यांक देवाचे काकुतीन सर्गींची संस्काय दिवंक Maron watu toloya devata shangel Jerusalem Palapa Maron watu toloya devata shangel Jerusalem Jerusalem deva vostice takacani Gospacer Jerusalem Shadeva Vosticer Takazani Toy Melon Gospacer Palat Pamaron Vatu Toloya Deva Tashangel Jerusalem
सगळ्यांतर पवित्रांचो देव आम्हा सगळ्यांचो धीराला शिरो सगळ्यांतर पवित्रांचो देव आम्हा सगळ्यांचो धीराला शिरो पावलार पाव मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेम या पावलार पाव मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेम या. Mass intentions. Thanksgiving Mass to Saint Francis Xavier, for the soul of Father Augustine Silvera, for the soul of Father Nolasco Gomes, for the soul of John Richard Narona, for the soul of Anthony Remedios, for the soul of Lucy Fernandez, for the soul of Robert Sequeira, souls of Vincent Dias, Francis Rodriguez, Caswell D'Souza, Nelson Fernandez, Mary Saldana, Claude Rego, Albert D'Souza, Elias D'Souza, and for the soul of Henry Meneges and Elvina Monserrate, all the souls in the purgatory offered by Konkani Association. Thanksgiving Mass to Saint Francis Xavier offered by Rita Pillai and family. Thanksgiving Mass to Saint Francis Xavier offered by Rajesh Fernandez and family. Thanksgiving Mass to Francis Xavier offered by Lucas Bosley and family, Lily Fernandez and family, Mr. and Mrs. Stanley Serrao, for the soul of Philip D'Souza and Violet Pius, and Michael Serrao, offered by Mr. and Mrs. Stanley Serrao. All souls in purgatory offered by Lily Fernandez and family. Thanksgiving Mass offered by Francis Brito and family, Leo Saldana and family, Napoleon Rodriguez and family, Monto de Silva and family, for the soul of Victor Fernandez offered by Monto de Silva and family, for the soul of Victor Fernandez offered by John Fernandez and family. Thanksgiving Mass offered by Fatima de Silva and family, for the soul of Walter de Silva offered by Fatima de Silva and family. Thanksgiving Mass offered by Johan and Pooja Ribello and family. Thanksgiving Mass offered by Perpetual Sukur and Lena Robert. Thanksgiving Mass offered to Saint Francis Xavier and Perpetual Succor, Our Lady of Perpetual Succor, offered by Lena Robert Coutinho. Thanksgiving Mass offered by Rosie John and family, Jenita Jose Lopez and family, Niven and Priya, Nunes Marcus Shinde and family, Kenneth Rebello and family, and for the soul of Michael Lawrence Serrao, offered by Veronica Serrao and family. We thank the Lord for the gift of Father Augustine Silvera, who really started this Konkani Mass. We thank him. At the same time, as we pray for him, we pray for all those who have been working. There are some names already who brought people together and kept them together through Rosary. They began Rosary group. They began Konkani Association of Konkani Mass to bring people together. And so the intention of the beginner, the one who began these processes, the intention of the beginner has to be kept in mind. What was his intention? We pray for that intention, that we may be able to draw that intention. Because Pope John Paul II, Pope Francis, they asked the congregations to go back and look the intention of the order who started the orders. And so therefore, it is our duty also to look at that intention, because afterwards, in the long run, lot of things disappear. The real intention disappears of bringing people together, unifying people, inclusivity. We bring all together, and that is very important. And so therefore, during this Mass, we pray for that intention, that unifying factor of all our cultures and our languages, that we may be able to unify people and not divide. And so therefore, may this Mass, this 25 years, become the source of unifying factor for Holy Cross and in the diocese for all the peoples. That is one intention we pray for during this Eucharist. And the second intention is, which I already put forward to the association, Konkani Association, when they came to meet me. That second intention we pray for during this Eucharist is,
what next? 25 years we have served through Konkani Association, through this Mass. Some elements have taken place. Now what next? After 25 years, what way we will show to this Konkani Association or this Mass, where it will take us, in what way it will bring the church, the grace of the church into the lives of our people, especially the poorest of the poor in our Nasik city. We pray for these two intentions also. Good evening, everyone. सर्वांना जय ख्रिस्त. समेस्तांक देव बरी सांज येऊ. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त देव म्हज्या मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आज आमी सांत फ्रांसीस सावेराचें फेस्त परब संभ्रमता आणि आयच्या दिसा 3 संगती आमी संभ्रमता. आजच्या दिवशी विशेष करून आपण 3 गोष्टी साजरा करत आहोत. 3 moments that we are here for. 1, he is the patron saint of our country and patron saint of the missions. दुसरें, he is an important member of the Society of Jesus. जेजुतांचो एक सहघडणार म्हणून येतं. तिसरें जावन आसा 25 years of Konkani Association in Nasik. आनी देखून आज देवाक आमी अर्घ दिता. वी गिव थँक्स टू गॉड. देवाचे आभारी मानत आहोत, कारण सेंट फ्रांसीस झेवियर कडेन आपण जर पाहिलं त्या 2 गोष्टी जास्तीत जास्त आपल्या लक्षात येतात. 2 संगती. एक म्हळ्यार जळत्या उज्यान पेटल्लें काळीज, हार्ट बर्निंग with zeal for Christ. दुसरें, ताच्या हातूंत आसा खुरीस. इफ यू लुक एट द स्टॅच्यू हियर, यू विल ऑलवेज सी हिम विथ दिस क्रॉस. येस, दीज 2 images आर व्हेरी वेल नोन. भोव फामाद हे 2 संगती. एंड देफोर आज आमी सांत फ्रांसीस सावेरा कडेन पळयत आसतना आमी चिंती जाय, स्पेनादोन हांगासर आयलो, 40,000 kilometers sailed to the Indies. Sakkad son to ailo, came all the way, gave up his own country, his culture, his language, आणि लोकांक सांगत रावच्या खातीर, लोकांसोबत राहण्यासाठी त्यांची भाषा कुठली आहे, त्यांची संस्कृती कुठली आहे, त्यांचे संप्रदाय कुठले आहेत ते समजून घेण्यासाठी स्वतःलाच वाहून दिले त्याने परमेश्वरासाठी. आणि देखून मी साव म्हणत असताना, मूव्हिंग इन टू दॅट विच आय डू नॉट नो इन फेथ and letting go of my comfort zone, and that is Saint Francis Xavier. And as I चिंतून आशिल्लो की if I have to count the languages, Spanish म्हणचे जाल्यार un poco de español म्हणयेत, इल्ले Spanish आता म्हणयेत. Konkani, I don't know whether he spoke Konkani at all. He must have spoken because he tried to learn languages. Tamil, koncham Tamil pesre, that is okay. Marathi तरी आता समजत असेल. सेंट फ्रान्सिस झेवियरना जॅपनीज मला फादर टेरी बोलत होते. ही वॉज टेलिंग मी दॅट ही नोज अ सॉंग इन जॅपनीज, सो डन जस्टिस टू इंग्लिश ऑफ कोर्स. बट अबव ऑल, सिन्स ही इज द पेट्रन सेंट ऑफ आवर कंट्री एंड फॉर द मिशन्स, आज आमकां एकवटा खातीर उलो तो दिवन आसा, टू बी युनायटेड इन क्रायस्ट फॉर हीज मिशन. जेजू तें सांगात येवन ताच्या मिसांवा खातीर आमी स्वता वावरच्या खातीर तो आमकां आज उलो दिवन आसा. देखून आमच्या जिणे कडेन पळयत आसतना जर आमी सांगाता रावोंकच्या खातीर या ते मिसांवकां घडण हाडच्या खातीर आमी जर उणें पडल्या तर देवा लागीं जावन आनी एकामेका लागीं जावन बक्षिसां मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदेवर देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवी सुदांस ओंकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदिदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen.
Somiaka kutgon, Somiaka kutgon. Moi matevak unsorgivak ani shanti tyachashtan sonsarim सर्वेश्वरा देवा स्वर्गी चाराया वाकुन स्वर्गी महिमा देवा सत्पदवेदार देवा बाप्पा आम्ही तुका नमस्कार करतात आम्ही तुका दिन वाजतात तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवा देवाचे शर्यत शर्यत तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगती देवा बापाचे मोयमे जेजू ख्रिस्तान एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भाग्यवान फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतले. त्या आमच्या मोगाळ सोडूनदाराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशाक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बावर्त दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो सांको वाडता तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जरमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचा. हे सर्वेस्पुराचे उतर म्हाका पावले. कुसवेन तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूनच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. तेन्ना हांवें म्हणलें, हे कशें जावेत सर्वेस्परा देवा? पळय, हांव उलोवंक नकलो. हांव एक ल्हान भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, हांव एक ल्हान भुरगो अशें म्हणूं नाका, कित्याक हांव तुका धाडीन तितलेकशी तूं वेतोलय आनी तुका फर्मायन तितलेय तूं सांगतलोय. तांकां तूं भिवू नाका. तुजी राखण करूंक तुज्या सांगाती हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात विस्तारलो आनी म्हज्या तोंडाक लायलो. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, ही पळय म्हजी उतरां हांवें तुज्या तोंडान घाल्यांत. देवाचें उतर.
सगळ्या संसारार वचून शुभवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारात वचून शुभवार्ता प्रगट करा. सर्वेस्पराक वाकणा सर्व लोकांनो, ताका नावाडा सब जनागानो. सगळ्या संसारात वचून शुभवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारात वचून शुभवार्ता प्रगट करा. बळवंताचो मोग आमची थंय, सासनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संसारात वचून शुभवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारात वचून शुभवार्ता प्रगट करा. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसऱ्या चिटी वयले वाचप. पूण आमी फकत मातीची आयदनां आनी हे बांदणार असले आयदनांनी घाल्ले आसा. म्हणटोच ही आमकां दिल्ली व्हरती पदवी आमचे ठावन उपजोना, ती सगळीच देवाची. सगळ्या जिन्सांच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण देव आमकां चेपून पडूंक दिना. आमी सगळींच घुस्पताव पूण निराशी जायना, पिडापीड भोगताव पूण देव आमकां केन्नाच साणिना. आमकां खाला उडयतान पूण आमचो जीव काडूंक पावनान. ह्या आमचे कुडीचे जिवितान जेजूची पुनर्जिवीत दिश्टी पडचे खातीर तेच आमचे कुडीच्या जिवितान सदांच आमी जेजूक तेच्या मरणांत एकवटलोले आसा. जेजूचे पुनर्जिवीत आमचे विनाशी कुडीन उगडापी दिश्टी पडच्या खातीर जिवेच आसतना जेजू पासत आमी मरणाच्या संकटांत भोंवता. ह्या भाशेन मरण आमचे सवे आपले काम करीत आसा, पूण तुमचे सवे पुनर्जिवीत आपले काम करीत आसा. आमे भावार दवरला देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकार बरयल्लें मेळटा. तेच भावार्थाचें मन आमकांय आसा देखून भावार धरून आमीय उलयताव. देवान सौम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला म्हण आमी जाणाव, तशें तो आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमच्या सांगाती आपणा मुखार व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हे सगळें तुमचे बरायक. ह्या पोरीम जितली देवाची दोलाय ओदीक लोकांक भोगूंक मेळटा, तितली ओदीक देवाक महिमा दिवच्या खातीर लोकां मदें ताची दिनवासनी वाडत वेतली. देवाचे उतोर्ये उद्गाराक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. Christus soy. Hallelujah, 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 hallelujah. Christus soy. जेजून तांकां म्हणलें, पीक खरेंच खूब पूण वावरादी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मळणेक वावरादी धाड म्हण मागात. Christus soy, hallelujah. Christus soy, hallelujah. Christus soy, hallelujah. Christus soy, hallelujah, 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 hallelujah. Christus soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लूक प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
हाच्या उपरांत सोम्यान आनी बेस्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोगरांत आनी त्या त्या सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक खरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपल्या लुणवेणे मोलण्याक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लाणग्यां मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्सेम वो बुती वो वांडो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच होडकी नाकात. खंयच्याय घरांत भितर सरशात जाल्यार ह्या घरांत शांती अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलोली मनशां थंय आसतीत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर ती तुमच्या थंय परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुसारो फावो. घराघरी भोंवंक नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिती जाल्यार तुमकां वाडटात ते जेव्यात. थंय आसती त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमचे थंय येवचें जालें अशें सांगात. पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धुली पर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज येवचें जालें म्हूण जाणो जायत. हांव तुमकां सांगतां, त्या दिसा सोडोमाची जोडती तसल्या नोगरांतली खोर जावची ना. कोराझीन कोटा तुजे, बेतसायदा कोटा तुजे, तर तुमच्या मदें केल्ल्यान ती विस्मितां तीर आनी सिडोन नोगरांनी केल्ले जाल्यार कामल्याच्या साका फोटे घालून आनी गोबराचे बसून तेन्नाच ती प्रायश्चीत करतली आसली. जोडत्याच्या दिसा तिराची आनी सिडोनची जोडती तुमचे इतली खोर जावची ना. आनी तुमी कॅपर्नमा वयर मोलबा पर्यंत उबारून पावतले म्हूण रावताय कितें? ना, पाताला पर्यंत सकला येवतले. तुमचे आयकोतात ती म्हजेंय आयकोतात, तुमचे बेपरवा करतात ती म्हजी बेपरवा करतात, आनी म्हजी बेपरवा करतात ती म्हाका धाडला ताची बेपरवा करतात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. क्रिस्तस म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आज 3 संगतीचेर आमी नियाळ करया. Only 3 things we are going to reflect upon. The 3 P's. आपण कोणी KFC ऐकलंय का? KFC? What is KFC? आपले यूथ काय म्हणतं? KFC म्हणजे काय? केंटकी फ्राईड चिकन. मिसळनंतर भेटणार आहे आपल्याला खाली. ओके, केंटकी फ्राईड चिकन फार फेमस झालं एकदम. पण आपण आज KFC बद्दल मिसळनंतर असणारच आहे म्हणा, पण आज आम्ही PFC चेर नियाळ करचेर आसा. PFC, पॅशन फॉर क्रायस्ट. पॅशन फॉर क्रायस्ट because of the passion of Christ. So that is the PFC that we are going to reflect. As Sam Francis Xavier आमचो गोंयचो साहेब म्हणटा आमी ताका, ताच्या हातान पळयल्यार खुरीस आमकां दिसून येता. वाय? कित्याक? The first P is the purpose. भोव तालंत तसो जावन आशिल्लो,
gifted person, St. Francis Xavier. Very gifted, very well known in the university circles, athlete, good at oratory, good at lecturing. हर एका संगतीने मुखार आशिल्लो. तुम्ही काहीही करायला सांगा, सेंट फ्रान्सिस झेवियर फार हुशार. काहीतरी असा मोठं त्याला व्हायचं होतं. व्हडलो जायची म्हणजे जिणेंत मस्त स्वप्न आसलें. पूण एकच एक संगत ताची जिणेंत घडली. इनास लॉयलान ताचो सांगत दित आसतना ताका एक दीस अशें कळ्ळें, जर आमी सगळो संवसार जिखलो आनी स्वताचो आत्म होगडयलो तर मनशाचें काल उरलें. What will it gain a person if he gains the whole world and loses his soul? That was the complete U-turn in St. Francis Xavier's life. आज आमी आमच्या विशयान चिंतल्यार हांव कित्या खातीर जियेता? What am I living for? Why am I living? म्हणजे जिणेचो एक उद्देश काम जावन आसा. What is the purpose of my life? आमी आज आसां, फाल्यां आसचें ना. फाल्यां आसल्यार परवां आसचें ना. वी डोंट नो वेन इज आर नेक्स्ट. आमी नेणाव केदाळ आमकां देवा पळयतलो म्हणून. देखून केदाळ मनीसर आमी जियेता गी, तेदाळ म्हणून कित्या खातीर जियेता? कशासाठी मी आजच्या दिवशी जगत आहे? वाय एम आय लिव्हिंग? फॉर हूम एम आय लिव्हिंग? तोच एक मोठा सवाल त्यांच्या आयुष्यात जेव्हा त्यांच्या समोर आला, पूर्णपणे यू टर्न. क्रिस्ताकडे ते वळले आणि त्यांच्या लक्षात आलं, ख्रिस्ताशिवाय माझं जीवनच नाही आहे. विदाऊट क्राइस्ट आय हॅव नो एक्झिस्टन्स. सौम्य विणे म्हणजे जिनींच ना. आणि देखून पॅशन फॉर क्राइस्ट, दॅट पर्पज वॉज ड्रिवन बाय दॅट. आणि जर आम्ही सान फ्रान्सिस झेवियराची आमच्या देशांत आयिल्ल्यापर्यंत जिणी पळयली तर ऑलवेज ऑन द मूव, लव इन ॲक्शन, लव इन मोशन, ड्रिवन बाय पॅशन. अशें सांगतात, ही वॉज अ रेस्टलेस पर्सन. एक शांत खंयसरी सान फ्रान्सिस झेवियर बसला म्हणलें कोणीय पळोवना म्हणून सांगतात. नोबडी मस्ट हॅव सीन सेंट फ्रान्सिस झेवियर सिटींग क्वायट इन अ कॉर्नर एक्सेप्ट वेन ही वूड प्रे इन द नायट. दिसाक आमी म्हणटा न्ही लायक अ मस्किटो ऑर अ फ्लाय, अशें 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 लोकां सांगता वते रावचें, सांगते रावन तें करते रावचें, बाप्तिस्म दिवचो, शिकोवण दिवची, दुबळ्यांक कुमो करची, लोकां सांगता रावचें, कोणाक कोणीच नांगी तांचो सगळें कांय जावन तें रावचें. अशें होते सेंट फ्रान्सिस झेवियर. लोकां खातीर लोकां सांगता देवाच्या कृपेन भरलेलो, फिल्ड वीथ ग्रेट अँड ग्रेस. आनी देखून आज आमी आमच्या जिणे कडेन पळयल्यार आमी धांवता, करता, उलयता, मेळटा, सगळी करता. वॉट इज इट फॉर अल्टिमेटली? तें जावन आसा सवाल आमच्या मुखार. तो दवरता ताचे जिणे वरवीं. आनी दुसरें, फर्स्ट इज पर्पज, सेकंड इज प्रेयर, मागणें. आयच्या दिसा आमी म्हणटा मागणें उणें जातेच आसा म्हणून ह्या संवसारांत, पूण मागण्याची भोव गरज आसा. बिकॉज इफ वी हॅव टू अंडरस्टँड आवर कॉलिंग, आवर पर्पज, वी हॅव गॉट टू बी ट्यून टू द स्पिरीट. देवाचो सांगत जोड जाका आमी आशय जाय. कित्याक हू वील नो द पर्पज ऑफ आवर एक्झिस्टन्स अँड ऑफ आवर लायफ better than the one who has created us. Therefore, we are called to discern that vocation of ours. We are called to discern that way of life that Lord has called us to. आणि देखून आज मागण्यांत आमी वेळ करसूंक जाय. किती धावपळ केली सेंट फ्रान्सिस झेवियरने, रात्री शेवटी प्रार्थना करणार म्हणजे करणार. बिकॉज ही न्यू विदाउट गॉड आय कॅन डू नथिंग, अँड विथ गॉड I can do everything, because it is God who is at work in and through me. आणि तिसरें जावन आसा पॅशन विथ वीच ही डीड एवरीथिंग. सेंट फ्रान्सिस झेवियरकडे बघत असताना अशी त्यांना म्हणायचे की हाय एनर्जी, सकाळपासून संध्याकाळपर्यंत ना हाय एनर्जी, ती ताकद त्यांना कुठून मिळायची? फ्रॉम वे ही वूड गेट दॅट एनर्जी, फ्रॉम वे ही वूड गेट दॅट स्ट्रेंथ, फ्रॉम वे ही वूड गेट दॅट स्माइल डिस्पाइट हिज टायर्डनेस अँड एक्झॉशन. Only because of God's grace. The strength, the energy, the drive, the purpose, the passion is because of Christ. And देखून आज नियाळ करता असताना पर्पज, prayer and passion.
that which defined in a way the life of St. Francis Xavier is important for us to reflect upon. आणि देखून आज आम्ही 25वा रुप्योत्सव संभ्रमत असताना 25 years सिल्वर जुबली ऑफ द कोंकणी असोसिएशन 2001 वर्सान फर्स्ट टायम अगस्टीन सिल्वेरा हा सरकार जर आसा ताणें मिस केल्लें जावन आसा. And the purpose, as it was mentioned at the beginning of the Mass, की लोकांक सांगत रावून एकामेकाक कुमक करच्याक to help each other, being one with each other, to understand each other, to go beyond languages, cultures, religions, and various walks of life to be united with Christ. जिथे आपण आहोत ते घर आपली सीमा नाही आहे, आपली भाषा आपली सीमा नाही आहे, आपली संस्कृती आपली सीमा नाही आहे, आपली मर्यादा नाही आहे. ते फक्त आपल्याला एक फाउंडेशन देत असते. And therefore we are called to build on that foundation and reach out to people in every way possible. कोणाक आमची गरज आसा की कोणाक आमचे संगताची गरज आसा की थंयसर आमी हजर रावचे जावन आसा. देखून आज संत फ्रांसीस सावेरच्या मजतीन आमी विशेष करून मागया आमकां ती एनर्जी मेळच्या खातीर, त्या मागण्यांत आमी देवा सांगात रावच्या खातीर आनी कुमक करचे खातीर एकामेकाक विशेष जावन आयच्या मिसांत आमी मागया. अँड वी प्रे थ्रू द इंटरसेशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर दॅट वी मे ऑल्सो बी फिल्ड विथ दॅट पॅशन फॉर क्रायस्ट, फॉर हिज पीपल, अँड दॅट वी मे गिव आवर बेस्ट इन एवरी वे पॉसिबल, no matter what happens or come what may. And to end with, the one who created knows us well. And therefore, to be united in prayer means to be united with the purpose that God has created us for. Amen. समय सुबह राहून भवार्थाची उसळणी मात करूया. सतमंतान देवा, सर्वपदविदार बापा, सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्यासपता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी संभावलो, अहंकार मर्याद हांव जल्मलो, पोंस पिलाता ताणें कष्ट सोंसले, ताका कुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेले मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदविदार देव बापाच्या उज्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मुन्सिपी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमची मागणी आतां सर्वस्प्राय देवा मुखार आमी दवरया. आमचो जबाब जाव दी. बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी बागयोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन उर्बेन आनी धीरान सगळ्या राष्ट्रांक शुभ वर्तमान परगट करूंक बापाचे बळ तांकां मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. संवसारांतल्या मिशनरांनी, खास तरेन गांवगिऱ्या वाठारांनी मिसावाचो वावर कोत्तल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी भावार्थाच्या मागण्यांनी मिसां फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. भावार्था खातीर कोस सोंसतल्यांनी बागयोन फ्रांसीस शावेराचे देखेन तांकां बुजवण दिवंक आनी ह्या वरवीं क्रिस्तांक सदांकाल ती विस्वाशी आसूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आयच्या समारंभणीन आमचो बावाट खोलायूंक आनी आमच्या बागीवणपणांक आदार जावंक आनी ह्या वरवीं दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान आमी शुभ वर्तमानाक गवाय दिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगाळ बाप्पा, उगडास कोत्ताव मरण गेल्ल्या आमच्या फादर अगस्टीन सिल्वेराचो, जाणें ही परब आमच्या इगोर्जेन कोमेस जावन आयज 25 वर्सां सोंपतान. तशेंच सांगाता उगडास कोत्ताव आमच्या मरण गेल्ल्या कुटुंबाच्या भावा भयणां पासत तुज्या काकुतीन तांच्या आत्म्यांक शांती लाभय आनी सोर्गीचें सूख तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. हांगा एकटवलोली क्रिस्तांव भावार्थी ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं दिसान दीस चड जेजू क्रिस्तांव सारकी जावंक आनी उदार मोनान सेवा करूंक बाप्पा लागीं मागुया.
बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सान फ्रांसीस शावेराचें फेस्त खऱ्या क्रिस्ती धर्माच्या प्रमाणे जावंक आमी समोरूंक उर्बेन आनी मोगान आदार दिलोल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणींक देवान तांच्या फामिलीचेर आनी वावराचेर बेसांव घालूंक तांकां बरी भलायकी दिवं म्हूण बाप्पा लागीं मागुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. एक गोडीभर आमची खाजगी मागणी देवा मुखार दवरुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बापा, ही सर मागणी आनी आमच्या काळजान मागणी आसा ती तुज्या मुखार दवरता हांव. आमचे गरज तूं जाणाय, तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या वेळा काळा प्रमाणे आमकां ते फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Baba Beto Chakani Patki Ami Pun Burgi Tuchi Baba Svikar Karhi Kani Ke Baba Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Mogal Burgyang Hi Divshi Unto Ami Vaingatayla Baba Gemon Parata Am Katsami Tukapetaita Baba tuci tsakatreta Ke Baba Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Mogal Burgyang Hi Divshi Tuja putan apna beto dila Bapa saram che pason Amche jivita shes betaita Bapa eka meka pason Ke Bapa Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Ke Baba Hi Kani Kamchi Mogal Burgyang
बापा एकाने आमची मोगाल भुरग्यांनी देवशी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपवित्र देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदावाक सरेस्पर मानून घेवं. देवा सर मनशाच्या तारोका, आमा मनशा पसत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव करसिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशी जिणेची सालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापा, सर पददारांनी सासणाच्या देवा, सर उकाळी आनी सर उतें जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन दर एका काळार तूं तुजें पवित्र सभा नव्या बळ्यान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit darbáranco सर्वेस्वर तूं. सर्ग आणि संसार भला तुझ्या वैभवान उंचली तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उंचली तुका जय जय. उंचली तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासूंक तो मोडलो, तूं आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त ही घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थ असो गोड परगटुया.
तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोबिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सुगुंडो आनी ही सदवणेची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतेला आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भागवंत बापा बार्थोल आमच्या गौली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींक मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये सांगती भागवंत धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवताल्या त्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सोरेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींची बाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रक्तल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळयेत संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर काकूट कर. देवाचे शेळयेत संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर काकूट कर. देवाचे शेळयेत संसाराचे पाप कातले आमकां शांती
पळयात ही जावन आसा देवाची शेळी आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां ताचे कृपेन बरोवन ताचे मिसवांत काम करूंक आपयता तो ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सरसुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. कालीस म्हजे लालिता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशेर तुजे पगार म्हाका म्हज्या कर्याची वा म्हज्या कर्याची वा अर्पण राया जेजूचे दैविक देणे सर्गीचे तूच सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो तूच सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो कालीस म्हजे लालिता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशेर तुजे पगार म्हाका म्हज्या कर्याची वा म्हज्या कर्याची वा तुजे सोदून तुजो आसरो नाकून म्हाका दुसरो तूच सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो तूच सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो कालीस म्हजे लालिता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशेर तुजे पगार म्हाका म्हज्या कर्याची वा म्हज्या कर्याची वा विश्व तूं वावुरतेल्यांक सावळी वोतां सुकतेल्यांक सगळी वतां सुकतेल्यांक आसरो तूं निराश्रितांक आदार तूं निराधार्यांक आदार तूं निराधार्यांक तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो तूच सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाची वाटेन सांगात म्हजो कालीस म्हजे लालिता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशेर तुजे पगार म्हाका म्हज्या कर्याची वा म्हज्या कर्याची वा उपकारी कालचा दिनवाशी मनान सोम्या गर्गात दिव्या देण्या
पासत त्याच्या मोगा पासत कोत्या उकाताचो पावया थंय आमची थंय सोम्या आयलाय येण्यान तुज्या आमकां दादोस केलाय सर्गी गणान आमची पोशण केलाय मोगान तुज्या आमकां एक केलाय उपकारी काळजा तेन्वा शिमोना सोम्या गरगा दिव्या तेन्या पासत ताच्या मोगा पासत कोत्या उपकार ताचो बावल्या दिसान दिसू आमची जतन घेताय विघ्ना आनवार आनी राखून व्हरताय सदा नितीची आदार दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय उपकारी काळजा तेन्वा शिमोना सोम्या गरगा दिव्या तेन्या पासत ताच्या मोगा पासत कोत्या उपकार ताचो बावल्या कुमगारा उपरांतले मागणे क्रिस्तच्या आत्म्या म्हाका भगवंत कर क्रिस्तच्या कुडी म्हाका बचाव कर क्रिस्तच्या रक्ता म्हाका दादोशी कर क्रिस्तच्या कडवळाच्या उदका म्हाका धू क्रिस्तच्या कश्टानो म्हाका घट करा ए बऱ्या जेजू म्हजे ग्राणे आयक तुज्या गायां भितर म्हाका लिपय तुजे थावन म्हाका वेगळो जावंक सोडी नाका खोट्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सांबाळ म्हज्या मरणाच्या वक्ता म्हाका आपय आनी तुजे सरसी येवंक म्हाका फरमय तुज्या भक्तां सांगता हांवें तुका वर्णू सासनाच्या ससनाक आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा भगवंत फ्रांसिसच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय ताचे आसले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं आदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावरड्यांक तुवें बसयलें तें इनाम जोडूंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं गायकन बसात एक कुटुंब जावन सान फ्रांसीस सावरेचे फेस्त आपुरबायेन तयारी केल्ल्या सर्वांचो हांव मटवायेन देव बरें करूं म्हूण आशेता प्रथम जावन आमचे दारार आशिर्वादाचो शिवर वतल्या सर्गीच्या धन्या देवा हे कुटुंबाचे फेस्त आचर सूख देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आयच्या मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या मानादीक बाब जॉयल नोरोना तशेंच भेटवणी केल्ल्या सर याजकांचो देव बरें करूं म्हणटा पॅरिश प्रिस्ट फादर विजय असिस्ट फादर प्रिस्ट आनी ब्रदर्सचो आमचे हे फेस्त आस करूं ताणें आमकां परमिशन दिल्ल्या पासत आयच्या ह्या मिसार लितुर्जीत सांगात दिल्ल्याचो फुलांनी आलता सोबयल्या दानीचो सुमुदूर गायनांनी गायन गायला सर मेंबरांचो आनी अल्टर सवसचो आमी आभारी जावन आसाव हे फेस्त करूं हर रितीन दुडवा सहाय्य दिल्ल्या सर दानीचो आमी उपकार आटयताव आनी तांच्या वावराचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विचणार आशिर्वादां मागताव आमी सांगूंक आशेताव ह्या वर्सांत हांव फादर आगोस्तिने सिल्वेराच्या उगडासा आमी स्कॉलरशीप सुरू करताव हांकां तुमचो सहकार आशेताव थँक्यू That is the one good move after 25 years. Yeah, bas.
म्हणजे मी तुझ्या एवढं प्रवचन नाही देणार, पण जस्ट फक्त सूचना देणार. फादर जोएल यांनी अतिशय सुंदर प्रकारे आपल्याला प्रवचन देऊन ना संत फ्रान्सिस झेवियरच्या या सणाची शोभा खरोखर वाढवली. ही ब्रिंग दॅट ग्लोरी ऑफ वॉट फ्रान्सिस इज फॉर ऑल ना. तर ते पण तर त्याबद्दल मी फादर जोएलचे आभार मानतो. सर्व व्यासपीठावरती ऑल्टरवरती असलेले सर्व फादर्स, सिस्टर्स पण आहेत, आपले सिस्टर्स आहेत, KP सिस्टर्स, डॉन बॉस आपलं this hospitalers sisters are there, and Canossa sister also, hospitaler sister is there, I can see. And Canossa sister came all the way from Shirpur, कारण गेल्या वर्षापर्यंत आरामबोलला राहायचे आणि मग फ्रान्सिस झेवियरच्या नवेना आणि सणामध्ये संपूर्ण कम्युनिटी घेऊन ना ते जायच्या. सिस्टर ग्रेस हॅज कम फ्रॉम शिरपूर, त्या कनोसन सिस्टर आहेत आणि त्या गेल्या वर्षी आरामबोलला होत्या. आपण जेव्हा युवकांना घेऊन गेलो तेव्हा सर्व युवकांचं राहण्याचं आणि खाण्याचं सगळं त्यांनी स्पॉन्सर केलेलं होतं आरामबॉलच्या सर्व लोकांकडून. आणि म्हणून आरामबॉलचे लोक पण ओळखतात, काही लोक स्टेसी अँड ऑल वर देअर दॅट टाईम इन आरामबॉल. So we thank for sisters and fathers who have come for this, because she was missing Francis Xavier, so she said, and also missing Konkani Mass in Shirpur, so that's why she came here all the way. We thank you, sister, for coming and joining with us. Plus मी कोंकणी असोसिएशनचे पण आभार मानतो की त्यांनी ही सुंदर प्रकारे नियोजन केलं. खूप लोकांनाचा हातभार त्यांनी घेतलेला आहे ह्यासाठी आणि त्याबद्दल त्यांचे खरोखर अभिनंदन आहे. कारण 25 वर्षानंतर आता पुढची वाटचाल अजून जोमाने असायला पाहिजे, विथ मोर फोर्स, नॉट जस्ट फॉर अस अलोन बट ऑल्सो फॉर द डायसिस, एस्पेशली दोज हू आर पुअर. ते आपलं लक्ष आहे. पोप लिओ ह्यांनी पण आपल्याला आता परिपत्रक जे दिलेलं आहे, पुअर आर द फोकस ऑफ द चर्च. आणि मग त्यांच्यापर्यंत जर आपण पोचू शकलो नाही तर आपले असोसिएशन्स, आपले ज्या काही संघटना आहेत चर्चमध्ये त्या व्यर्थ असतात. आणि म्हणून लोकांपर्यंत पोचण्यासाठी, अधिकाधिक जे गरीब आहेत त्यांच्यापर्यंत पोचण्यासाठी आपला हातभार लावावा. आज मी बघितलं भरपूर हे गेले काही दिवस खूप हातभार लागलेला आहे. मेनी पीपल केम टुगेदर. सेम वे वी आर एक्सपेक्टिंग यू ऑल ॲट BCC ऑल्सो. Okay, at every Sunday mass also, those who don't come and then go for shrine, we are calling you all again. This is an invitation to come back to Holy Cross, not just once in a year for Francis Xavier's feast, but also for other Sundays. We thank you for joining for this mass and celebrating this. Happy feast to all of you of Saint Francis Xavier. Happy feast. God bless you all. सुमेशांक बागी फेस्ट मागता सांत फ्रांसीस सावराचे सर्वांना सांत फ्रांसीस झेवियर यांचा सुखाचा सण. विश यू ऑल अ व्हेरी व्हेरी हॅपी फीस्ट. मे वी कंटिन्यू टू स्माइल अँड बी फिल्ड विथ अ लॉट ऑफ एनर्जी फॉर द सेक ऑफ द पीपल, फॉर गॉड, विथ द पॅशन फॉर क्राइस्ट. लेट्स स्टँड फॉर द फायनल ब्लेसिंग. And especially I thank the Konkani Association and the parish for inviting me over to celebrate this mass. आपल्याला काहीतरी तुमकां काळजोन तावन देव बरें कर म्हणटा हांव. आनी ही इगर्ज आमची जावन आसा. जेव्हा जेव्हा आमी इकडे येतो, वी फील fully energetic because of your prayers and your spiritual vibes. So we continue to pray for each other. So let's put तुमचे सोबे आसो. सोर पदवेदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येत क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. San Francis Xavier, Vodakura, Radis amcia mogan, Astoria, Besaugal San
सांभाळून दवर आमकां कोपान तुज्या पेसावगाल सायबा तेसार आमच्या सांभाळून दवर आमकां कोपान तुज्या बेपरवा करून ह्या संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोजो तुजी करताय म्हूण मिलाग्रीन सो मिलाग्रीन आमी सोमेस मागता मोजो तुजी करताय म्हूण मिलाग्रीन सो मिलाग्रीन आज आनी सदांच आमचे खातीर विनोती करतून देवा लागीं जेजू सारकें जावून जिवीत आमचें आमी पावोसोर तुजे सोशी जेजू सारकें जावून जिवीत आमचें आमी पावोसोर तुजे सोशी San Francis Xaviera Vodakura Rati Samcha Mogan La Astoria Besaugan Saiba Tesaramcha सांभाळून दवर आमकां कोपान तुज्या पेसावगाल सायबा तेसार आमच्या सांभाळून दवर आमकां कोपान तुज्या बेपरवा करून ह्या संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोजो तुजी करताय म्हूण मिलाग्रीन सो मिलाग्रीन आमी सोमेस मागता मोजो तुजी करताय म्हूण मिलाग्रीन सो मिलाग्रीन आज आनी सदांच आमचे खातीर विनोती करतून देवा लागीं जेजू सारकें जावून जिवीत आमचें आमी पावोसोर तुजे सोशी जेजू सारकें जावून जिवीत आमचें आमी पावोसोर
tuझे सोशी San Francisco Xavera Ratis amcia mogan la storia Besau gal saiba desaramcia Sambalun toram kan kapan tuja besau gal saiba desaramcia Sambalun toram kan kapan tuja beporva korum Ya संसाराची देवाची तुवें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोजो तुझी करताय म्हूण milagrin to milagri ami somes magda mozo tuci करताय म्हूण milagrin to milagrin azani sodans amche खातीर विनोती कोतुम देवा लागीं जेजू सारके जावून जिवीत आमचें आमी पावोसून तुझे सोशी जेजू सारके जावून जिवीत आमचें आमी पावोसून तुझे सोशी San Francisco Xavera Vodakora Ratis amcia mogan la storia Besau gal saiba desaramcia Sambalun toram kan kopang tuja Besau gal saiba desaramcia Sambalun toram kan kopang tuja Mogal putra sowe Amka आशीर्वादी आमका जेजूच्या पवित्र काळजान भुरग्यांक दिता तुझे आशीर्वाद भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन बोफेस्त सुमेस्तांक सकला बेसमेंटा जेवणाची विलावरी आसा दया करून कोणी घरा वचनासतना